मुखेल वूळ देवाची थोराय पळयोवन सगळीं चटाकलीं। नियाळाक आदार देवाची कौतुक विजमितां आमी दीस रात पळयतां आनी अणभवतां। आदल्या कोरारांत जुजे आपल्या भावांनी आपल्याक इजिप्तकारांक विकलो तरी हें वळखून घेवन ओडचोण्यांक सांपडोवन आपल्याशी आयलोल्या भावांक बोगसणें दिवन परतून तांकां समाधान दिलें। दाविदान सावलूक आपल्या दुस्मानांक गोलींत जिवेशी मारूंक येतालो, पूण देवाचो हात ताचेर पळयता आनी बोगसणें दिवन थंय सरलो वेता। आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपलो शेवट कसो जातलो तें समजायता। कशे तरेन मनशाच्या हातांत आपल्याक घालतले आनी जिवेशी मारतले तें सांगता। भाग्यवंत विन्सेंट डी पॉल ह्या आधुनीक संवसारांत ताची सेवा जाली एक व्हडलें विजमीत, कित्याक ताणें आपलें जिवीत गरिबां आनी गरजेवंतां पासत भेटयलें। ताणें जायतीं हॉस्पिटलां, अनाथ घरां आनी शाळा बांदून जायत्यांक आसरो अदीक गरजेचें जिवीत फावो केलें आनी आपल्याक भाग्यवंतपण जोडून घेतलें। आमी ह्या संवसारांत जियेतना गरिबांचो, भायरायलोल्यांचो आनी गरजेवंतांचो हुस्को घेवन तांचे खातीर वावरूंक आनी तांकां एक सुखी जिवीत दिवंक वावरूंक गरजेचें। तेन्नाच आमी विजमितां आनी मिलाग्री पळोवंक पावतले। म्हजो थाराव दर सेवेंत देवाचीं विजमितां पळोवन देवाक दिनवासूंक वावुरतलें।